हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग. कशी आहे सगळी? बरी हाय न्हू? आयज हांव मातशें बेगीन उठला कित्याक म्हाजो घोव येता न्हू आयज कामाक सनकारा येता तो आफ्टर 4 weeks. तरी हांव ताका लागून पॅटिसां करता आनी केक करूंक दवरल्या हांवें ऑलरेडी आवनान. मागीर दाखयता तुमकां हांव केक करता, केक केल्या ती. हांवें 2 भाशेची केक केल्या. एक टुटी फ्रुटी केक आनी टुटी फ्रुटी जाणाय न्हू ती हांवें टुटी फ्रुटी घरान केलेली. लास्ट इयर हांव येयलेले न्हू हिंगासर तेन्ना हांवें ती टुटी फ्रुटी घरा कडेन केलेली. आमगे जायत्यो पपाये जाल्ल्यो दोन्यो हाडलेल्यो. त्यो पपाये काडलेले हांवें जाळयले आनी बारीक कातरून तेजी टुटी फ्रुटी केली. आनी चॉकलेट चिप्स केक केले हांवें. ती चॉकलेट चिप्स समज तूं हांवें रेडीमेड हाडलेली. तरी ती आतां हांवें 2 केकी करूंक दवरल्या. मागीर दाखयता तुमकां हांव ती केक बेक जाली न्हू जायत येयली केक बेक. आनी आतां हें करता पॅटिसां. आनी मागीर म्हाजो घोव येयलो म्हणटकूच मागीर ताका हांव हेजी च्या करता, जिंजर एंड कार्डमम. ताका खूब लायक ती जिंजर आनी इलायची टी न्हू देखून. चल मागीर मेळुया आमी. ओके, दाखयता तुमकां. इस चायेक हांवें न्हू पॅटिसां केल्या सकाळीं खावपाक. पळय दाखयता पॅटिसां. ही पफ पेस्ट्री न्हू रेडीमेड. हालीं तितून हांवें फिलींग केलां म्हाजें ओन. आतां बेकिंग करपाक दवरता. ते फिलींग न्हू तुमी तुमचें ओन चॉयस घालपाक जाता. चिकन, बीफ, प्रॉन्स. हांवें चिकनाची केल्या आयज. तेजे वयर न्हू तुमच्यान एग्स लावंक जाता नाजाल्यार मिल्क लावंक जाता. हांव मिल्क लायता. हें बरो कलर येता न्हू वयर पॅटिसांक देखून. आनी तुमचे कडेन एग ना आनी मिल्कूय ना जाल्यारूय जाता, कांय ना. आतां बेक करून दवरता न्ही. मागीर रेडी जाली न्ही मागीर रेडी जाली न्हू. आतां हांव आवन उक्तो करता. हाडी आयज गोक केल्या चाव जिंजर कार्डमम टी. उदक पयलें शिजयलां ना आनी आतां हांव मिल्क घालता.
आमकां हिंगा टी पावडर ना न्हू, टी बॅग्स घालूंक पडटा. शुगर 5 स्पून आणि तो न्हू शुगर घेयना आपल्याचे चायक, मागीर ताका शुगर नायस. My husband's morning breakfast. आयज तेजो लकी डे. पळय आमचो आतां ब्रेकफास्ट जालो न्हू, आतां हांव वयता पॅकींग करपाचें आहा म्हाका. आमी ट्रॅवल कोत्ताय न्हू लंडन टू मुंबय, मुंबय टू गोवा फ्लायट आहा न्हू आमचे, देखून मातशें थोडें पॅकींग उरला तें मातशें थोडें पॅकींग करता. आनी मागीर पॅकींग जाल्या उपरांत मागीर कांय ना दिसता. वय आहा बिजी आयज हांव मातशें. मागीर तुमी सांगाय म्हाका. तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जाला न्हू जाल्यार लायक कराय, कॉमेंट कराय आनी शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करूंक मात विसर नाकाय. तुमकां मागीर हांव जायत्यो म्हाजे व्हिडियोज दाखयतलें. सबस्क्रायब कराय म्हाका, कित्याक म्हाका तुमच्या भशेन न्हू जायतीं फ्रेंडां नाय हिंगासोर आनी फॅमिली आमची सारकी स्मॉल फॅमिली आमची. म्हाजी 2 जाणां भुरगीं, मामी आनी भयण म्हाका आहा. तरी सबस्क्रायब करूंक विसर नाका. मेळची आमी फाल्यां. ओके.